संकोसांनी सोदता तुका, हुसक्या कोतीन सोदता तुका, खुशालपणान सोदता तुका, सगळेच कडेन सोदता तुका. दिसा फांतोड उदेतना काळसांतले उदका सोदता, आयच्या दिसाचे सरभुसो तुका दुनिया ते भेटयता. संकोसांनी सोदता तुका, हुसक्या कोतीन सोदता तुका, खुशालपणान सोदता तुका, सगळेच कडेन सोदता तुका. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. सबस्पो तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावा भयणीनो, हांव सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयलां. हीं जेजूचीं उतरां आमकां दर एकल्याक सेवेचें आपोवणें दितात. ह्याच उतरांचेर आदारून आयच्या नोवेनाचो विशय आसा. मारियेन केल्लें तशें एकामेकाची सेवा करून सेवेंतल्यान जेजूक गोवाय दिवया. आपूण गोरबेस्त आसतना आपले मावशे भयणीची सेवा करूंक मारिया धांव मारता. आपलें चिंतिनासतना आपले मावशे भयणीक सेवा दिता. हातून मारयेचें निसुवार्थीपण आनी व्हडतेंपण दिसून येता. देखून मारिया आमकां सेवे चाकरेचो नमुनो. आयज तिचें नोवेन संबरोमताना मारियेची प्रेरणा आनी देख घेवन आमी गरजेक आकांताक सांपडलोल्यांक उदार मनान सेवा दिवंक आनी हे वरवीं आमचे सेवे चाकरेंतल्यान आमी जेजूक गोवाय दिवंक ह्या मिसाच्या बलिदानान देवाची कृपा आमकां मागुया. अरे आमचे सर्गींच्या आवयच्या सल्माचे परबेक आमी तयार जाताना ह्या मिसाचे भेटेन पयले सुवातेर आमच्या पातकांची दूख धरया. तिजे भाशेन सेवेची मनशां आमी जावंक ना. सेवेंतल्यान आमी जेजूक गोवाय दिवंक जाताले, पूण सेवेचें मन आमी आपणाक ना. देखून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर परदा देवा आनी तुमकां बाबा पळयनु म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मला चिंतून तळाव उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवळ अपराध. हे पासत बाकीवन सदांच साकवार मरे सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बडिनो म्हजे खातीर आमच्या सवेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. आयसोर पर्यदा देव आमची काकळत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासाच्या जिविताक पावूं. Sumyakakutku, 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 Kristakakutku, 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 sumyakakutku, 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 sumyakakutku. प्रार्थया ह्या वेळार आमची मागणी आमची गोसो सायळ मायचे मजतीन देवा मुखार दवरया. आमच्या कुटुंबा पासत मागया. आमच्या भुरग्यां पासत वावर कोतात जावं पिडेन पडलेले आसात, म्हातारे पिरायेर पावल्यात, तांचे पासत मागया. जी कोण गोचेक सापडलेले आसात आनी हांकां आदार दितल्या पासत, सेवा दितल्या पासत मागया. काकलूस सरो देवा, आमी भोव सोक्त भुरगीं तुजी, देखून आयच्या दिसा पुताच्या आवयचो उगडास कोत्तना तिचे विणवणेन आमच्या सोक्तायेंत आमकां बोल दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. ह्या मागता आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव जे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. बागेवूंत पावलून तेसोलिकारांक बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमचो बावात पळोवन आमच्याच अडचणींनी आनी कोश्टां दुखी मोदें तुमचे विशीं आमकां बुजवण मेळ्ळी. तुमी सोमया सोवे गोट रावल्यात म्हणटोस आतां आमकां जीव बोल्लो. ताचे पासत आमी आमच्या देवा मुखार इतलो व्हड संतोश भोगता, त्या खातीर तुमचे विशीं आमच्यान कशें फावो ते पोरी देवाचे उपकार आटोवंक जायत. तुमचें तोंड पळोवंक आमकां मेळूं म्हूण आनी तुमच्या भावार्थांक कितें उणें आसा तें आमच्यान बरोवन दिवंक जाय म्हूण आमी दीस रात ताचे लागीं जोबोर परातून मागता. कूड देव आमचो बाप आनी आमचो सोमी जेजू आमी तुमचे सोरी पावोशे करूं. जसो आमी तुमचो मोग कोत्ता तसो तुमचो मोग एकामेका तांय आनी सगल्या मनशां तांय सोम्यान सुबापणान वाडोवचो. सगल्या आपल्या भक्तां बाराबोर आमचो सोमी जेजू येता तेन्ना आमच्या देवा आनी बापा मुखार तुमी शुद्ध निर्मूल आसचे खातीर तो तुमची काळसां पवित्रतायेन तीर कोत्ता. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जावन दी, तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा म्हणुया. तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. मनशाच्या पुता दुवानो चलात परतून. ह्या एकाच उतरान मनशांक तूं परतून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सरून वेता, अशी तुज्या दोळ्या मुखार हजार वर्सां. जबाब, तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरून दिवं नाका, तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जानवाय. परतून ये सर्वेस्परा. केन्ना पर्यान रागा बरीत रावतलोय, तुज्या साकराचेर तुका चुचुरे दिसो. जबाब, तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोसान आमी उल्हासोशी कोर. सर्वेस्पराचें बळेपण आमचेर दिवं, आमच्या हाताचो वावर सुफोल कोर. होय, आमच्या हाताच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जबाब, तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. Sorvespora, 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 sui sui. Sorvespora, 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 sui sui. जागृत जायात आनी तयार रावात. सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकळत. Sorvespora, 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 sui sui. Sorvespora, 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 sui sui. सवस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचे शोभतम. मोहिमा तुका सुम्या. त्या दिसांनी मार्या उठली आनी जुदाच्या दोंगरांचेर आसा एका शारांत ती दोंडवडान गेली आनी जाकरियासाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारयेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या तळ्यान तिणें म्हणलें, ओसऱ्या भितर तूं सुदैव आनी सुदैव तुजें कुशीचें फळ आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सरी येवची म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें. तर पळय तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें सोत मानलें देखून तूं सुभागी. तर देवान तुका सांगलां तें घडटलें. जेजू क्रिस्ताचें शोभतमालें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रेरितच्या बाबा भयणीनो, अशें ताका फिरगोचें म्हाका कुमसराक आपयलो आनी कुमसराक थंय बसले आसतना एक वस्तरी म्हजी सोशी आयली. हांव तिची पातकां सगळीं म्हाजा सांगूंक सोयरी ना, पूण तिचे वरवीं ह्या आमच्या नियाळाक कितें तरी आमी घेवंक जाता म्हूण ही घडणी तुमच्या मुखार दवरता. फादर म्हणूंक लागली म्हाका राग येता. हांवें विचारलें कोणाचो? पयले स्वाती म्हणूंक लागली आपल्या मायचो, आपल्या आवयचो. आनी दुसरें म्हणूंक लागली म्हाका राग येता म्हजे भयणीचो. आनी भासाभास करतना म्हणूंक लागली आवयचो कित्याक ही आवय आतां जाणटी जाल्या, पिराय तिची वाडल्या, ओसोक जाल्या आनी आतां हांतरुणाचेर आसा आनी हांव तिची आतां सेवा चाकरी करता. पूण इतल्याचेर सोंपना. ही सेवा चाकरी करतना बेश्टी सेवा चाकरी न्हय, पूण ही सेवा चाकरी करतना जायते फावटी म्हाका हीट येता कित्याक तिका सगलें काम करूंक पडटा, नितळसाण दवरूंक पडटा. घरांतल्यान भायर सरून गेली जायत कडेन इगर्जेन आयली, परत घरा येयल्यार घर साफ मेळटलें अशें ना. भोव करून तिचो रूम सगलो तिचो घाण, ती सेवा करून आपणाक जेवंक लेगून दिसना अशी म्हणूंक लागली. आनी उपरांत आपणा भयणीचो राग कित्याक आवयचो म्हाका एकल्याकूच करूंक पडटा, म्हाका दुसऱ्याचो आदार ना. दुसऱ्या खबर घेता बरी आसा न्हू, तूं हें करता न्हू, तें करता न्हू, सगळे कमांड दितात पूण कोण हात बोट घालिना. देखून फादर म्हणूंक लागली म्हाका राग येता आनी म्हजें मनूच सगळें आपूण डिस्टर्ब जाता. आनी तेन्ना एके भाशेन तिका न्हय म्हूण कंडेम करूंक आनी तशें आनी कांय करूंक ना. पूण जायत घड्या म्हणली जी सेवा तुका आतां तूं दिताय ती तुज्या आवयक. हांवें म्हणलें जेजूचे नदरेन ती पळय, सायबीण नदरेन ती पळय, गुणगुणूंक ना, आपणाचें चिंतून घेवंक ना. जायत घडये आपूण करता तें देवाक मानो म्हूण केली. आनी अशे तरेन थोडी बुसवणेची उतरां हांवें तिका दिली. हें तिजें कोश्ट वा म्हणटली सेवा. दुसरे नदरेन पळोवंक, मोगाचे नदरेन पळोवंक. आपलें सोडून त्यात घडये आपूण आपणागे आवय कितें कोत्ता. आवयन जर तुजो ल्हानपणींत सेवा केली, आतां तुका संदी मेळ्ळ्या तुज्या आवयचो सांबाळ करूंक. आनी उपरांत जायते म्हयने उपरांत परत म्हाका संदी मेळ्ळी तेच फिरगोचेन वचून कुमसारां, कुमसारच्या साक्रामेंताकूच. आनी हांव बसतलें आसतना ही अस्तरी परत म्हजे सोशी येता. मागीर सगळे हें चालू उपरांत म्हणूंक लागली, फादर तें म्हाका वळखलो? हांवें म्हणलें ना. हांवें म्हणलें देव जशी आमची पातकां उगडास दवरिना तशें हांवूय उगडास दवरिना. ती म्हणूंक लागली, फादर हांव तेन्ना गेल्ले फावट आयलोली तुका सांगूंक, म्हाका राग येता म्हज्या आवयचो, भयणीचो. हांवें म्हणलें आतां कितें दिसता तुका? फादर म्हणूंक लागली, वय तें अशेंच आसा, म्हजी मांय अजुनूय बेडार आसा, अजुनूय असोक्त आसा, हांव तिजी सेवा कोत्ता, पूण हांव आतां सेवा कोत्ता तेन्ना हांव दुसरे नदरेन कोत्ता. ही म्हजी आवय, तिणें म्हाका ल्हानपणींत जो मोग दाखयलो, म्हजी सेवा केली, केन्नाच गुणगुणूंक ना. आतां हांव पळयता ही म्हाका देवान दिली संदी, आतां होच मोग तिका परत दिवंक. ही तिजी सेवा कोत्ताना जायत घडये म्हाका एके भाशेन नीट येता, भितरले भितर म्हाका कितें खाता, हांव सगळें डिस्टर्ब जाता. पूण हांव आतां उगडास सोदता ही म्हजी आवय, ह्या आवयन म्हजे पासत जे त्रास काडले, आतां हांव तिचे पासत हे त्रास काडटा. आनी दुसरें सादें म्हणूंक लागलें, फादर तें म्हाका सांगलेलें हें हांव कोत्ता, ही म्हजी देख जातली भुरग्यांक. आतां जायत घडये म्हजी दुसरी घरची ना जायत, पूण म्हजीच भुरगीं म्हाका आदार दितात. जात घडये केन्नाय भायर सरोंक पडटा, ती म्हणटा मामी तूं भियेनाकाय, हांव आमचे शामायचो सांबाळ कोत्ता. ही म्हजी सेवा जाली देख म्हज्या भुरग्यांक सेवा करूंक. प्रेरीचे भाव भयणीनो, ह्या आमच्या सर्गींच्या आवयची आमी जेन्ना ही परबेक, जल्माचे परबेक तयार जाताना दर दिसा एक एक गुणाचेर आमी नियाळ कोत्ता. कालच्या दिसा तुमी तिच्या ल्हानविकायेचेर नियाळ केल्लो. आयज the practical ही ल्हानविकाय कशी सायबीण माय दाखयता हाचेर आमी होलांचो नियाळ कोत्ता. आनी प्रॅक्टिकल म्हणल्यार हें तिचें जिवीत सेवेचें जिवीत. आमी दुबाव विणें म्हणटले एक आवयचें जिवीत सेवेचेंच, भुरग्या जल्माक धाडून वाडो पर्यंत सेवेचें जिवीत एका आवयचें. दादाडी आपणाकूच ना म्हणून ह्या भुरग्याच्या देखभालेक लागून, कुटुंबाच्या देखभाल लागून, आपल्या घोवाच्या, सासुमाय सासपायच्या हेंच्या सेवेन बोल्लोली. पूण सेवा कोत्ता तेन्ना कसलें मन घेवन हांव कोत्ता काय? देखून हो विशय सुरवाते म्हणटा मारीची देख घेवन. आयच्या वाचपान जशें आमी आयकलां शुभवर्तमानान, मारी आपूण पयले सुवाते गोरबेस आसली, तिकाय त्रास आसले, तिका दिसता आसलें आपूण रेश घेतली, पूण ना. एलिझाबेथ आपले मायश भयणीक भेट दिवंक वेता. कशें तशें मन जालें काय? आनी हांवूय नियाळ कोत्तालो तेन्ना आवयस्वराच्या हातल्या वडीनी केल्यार आमी पळयता जेन्ना देवदूत गाब्रियल तिका भेट्टा तेन्ना ही देवाची येवजण तिका उक्ती जाता तेन्ना थिंगासर गाब्रियल दूत म्हणटा तुजेर पवित्र आत्मो येतलो. आनी आमी दोतोरनी शिकल्या पवित्र आत्म्याचें मुखेल फळ म्हणल्यार प्रितीमोग. प्रितीमोग मोगाक लागून आक्वा मारिया ही सेवा करूंक पावता. हें आतां ही अस्तुरी आपल्या आवयची सेवा कोत्ता पूण मोगान भरून. आदी गुणगुणटाले जायत, आदी तिका ईट येताली जायत, पूण आतां मोगान सेवा कोत्ता. तुका आनी म्हाका एक आवय कसो, एक बापूय कसो, जात घडये भुरगीं कशीं, तरणाटीं कशीं, पयले सुवाते आमच्या कुटुंबांत जे आमी वावर कोत्ता, जे जबाबदारी आमकां आसा, मोगान करया, मोगान करया भाव भयणीनो. ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान पयल्याच तारखेर आमी एका भाग्यवंतीक आमी मान दिता, ही परब समरमता, बाळका जेजूचे भाग्यवंत तेरेस. व्हडल्यो वस्तू करूंक ना, पूण मिसावांची पात्रोन कित्याक लागून तिचें मन जालें बारीक बारीक जबाबदाऱ्यो, जावं ती सान मारप, जावं तो कपडो मारप, जावं मुगे मागणें करप, हें जावन आसा म्हाका हत्यार. मोगान केलें जाल्यार देवाक तें पावता. आनी तिच्या ल्हान ल्हान करण्याक लागून आख्खी पळय सभा तिका मान दिता. जाल्यार तूं आनी हांव जेणे म्हजी जबाबदारी हांव म्हज्या कुटुंबान पळय सुवातेर कोत्ता, म्हजें रांदप, जात घडये सान मारप, जात घडये सफाय दवरप, नितळसाण दवरप, जात घडये म्हजो गार्डन आसा, गार्डनान हांव झाडांची सांबाळ कोत्ता. म्हजी जाणटी आसात, वाडलेली आसात, असोक्त आसात, जात घडये कोण पिड्येंत आसा, तांची हांव सेवा कोत्ता. जेन्ना हांव भेटेक वेता एक मरे बरें उतर, एक म्हजो हांसो जावन आसा एक सेवा. आनी कित्याक लागून सेवा? कित्याक मोगान करता. जेजू म्हणलें हांवें तुमकां देख दिल्या, हांवें आतां तुमचे पांय धुल्यात, तुमी तशेंच करात. रोजान आसा ह्या वर्साचो गोड एक विशय, हांवें केला तशेंच तुमी करात. प्रिती मोगाची याद ना आयच्या दिसा उजवाडाच्या मिस्तेरान आमी हाचेर नियाळ केला. पांचवो गूट आनी होच गूट सायबीण मायन आपल्या जिवितान पाळ्ळी. देखून पळय सभा तिका म्हणटा व्हडांतली व्हड शीस जेजूची याद ना तिणें आपल्या जिवितान आजून पासून पाळटा, आजून पासून पाळटा. जर तिका आतां स्वर्गार मान फावो जाला, सगळ्या संवसाराची सर्गींची राणी जाल्यार ही राणी तुज्यान म्हज्या पासत, आमच्या कुटुंबा पासत, आमच्यो गरजो देवा मुखार आपल्या पुता मुखार ती दवरता. ही तेजी सेवा आजुनूय चालू आसा. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी पळयलां आमच्याच कुटुंबाची जबाबदारी आमी पाळटा. मोगान केलें जाल्यार देवाक ही सेवा मानवता. म्हज्या शेजरा सगळे हो बरो संबंद ताचे गोरसांक पावूंक भोव करून कोविडा वेळार आमी केल्लें आसतलें. कोविडाच टायमार न्हू, पूण दर दिसा दर घोडी घेवन एकामेकाच्या आदाराक पावूंक, एकामेकाची सेवा करूंक हें गरजेचें. आनी ह्या वरवीं आमी जेजू गवाय दिता. तर मिसाचे भेटीन वांटो घेतना आनी आंकवार मारीची मजत मागतना तिचीच देख घेवया. मोगान बरोवन आमच्या सगल्यांचेर पळयत आत्मो देंवलोलो आसा. आमचे दर एक करणी जावन ही मोगान, ही मोगान करून आमच्याच कुटुंबांत, आमच्या शेजाऱ्याक आमी वावर करता थंयसर खंयसर आमी आसा थंयसर हे सेवेचें मन आमचे भितर उपसूंक मिसाचे भेटींत आमी मागुया. सगळीं उबी रावया. आंकवार मारीचे मजतीन आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. आमच्या पाप सायबान, बिस्पांनी, याज्ञिकांनी आनी मोटवेशांनी आपल्या सेवेचाकरेच्या जिवितान वरवीं जेजू गवायकी दिवंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बोल आनी कृपा फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. सुगीच्या देवा बापा, आमचें मागणें आयकून घे. सुगीच्या देवा बापा, आमचें मागणें आयकून घे. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी स्वताचे उदरगती खातीर न्हय पूण आपल्या परजेची सेवा चाकरी करूंक विचून काडल्यात हें समजून घेवन कृपा फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. सुगीच्या देवा बापा, आमचें मागणें आयकून घे. सुगीच्या देवा बापा, आमचें मागणें आयकून घे. आमच्या कुटुंबान एकामेकाची सेवा करून जिवंक अदीक करून आमची जाणटी आनी पिडेन सापडल्यांची भोव बरो परामर्श करूंक आमकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. सुगीच्या देवा बापा, आमचें मागणें आयकून घे. सुगीच्या देवा बापा, आमचें मागणें आयकून घे. गरजेक आकांतान सापडल्यांची निस्वार्थीपणान सेवा करून मारये भाशेन आमी सेवे चाकरेची हत्यारां जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. सुगीच्या देवा बापा, गळा बापा शुभदाचें मन जालें सदांच तुजे येवजणे प्रमाणे चलूंक आमी इस्तेक घेवन आनी आपआमड्याचे मजतीन दोन दिसा सेवेची मनशां जावंक मोगान ही सेवा करूंक आनी सेवेंतल्यान तुका गोवाय दिवंक आमकां तुज्या आदार आनी मजत फाव कर. हें मागता हांव त्याच क्रिस्तांव आमच्या सम्या वरवीं. दादा वेळार गीतां आमी गायतले. गिताचो C4. आमची बाकादून काडू निर्मळ काळजां तुका बोपू देवा आनी मनशां मोदें संदान करूं शांती करूं. आसा जेजू, आसा जेजू, तुवें सिलो भुरगो तुजो. आसा जेजू, आसा जेजू, तुवें सिलो भुरगो तुजो. गोल्टी तुका हांसी तोंडा वावराचो काम तुका भेटू संवसार सगळो पांगरून तुजे मुखार बापा पावू. आसा जेजू, आसा जेजू, तुवें सिलो भुरगो तुजो. आसा जेजू, आसा जेजू, तुवें सिलो भुरगो तुजो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या तुमचें बलिदान सोर पदिदा देव बापाक मानता तशेंच जावं म्हूण मागात. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तशें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन तुजे लागीं मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. सवेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची कहासा बारोया. आमी ती सर्वेस्परादाय उबारता. सवेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासोया. सवेस्परा पवित्र बापा, सोर पदेदारा आनी सासाच्या देवा, सोर काळ्या सोर थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. देवाची माय जाल्ले निती आकवारी मारेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता आनी तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या आकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सागाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पोर्त, सर्ग आनी संवसार वल्लाच्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सवेस्पराचे दावी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा कोडोस पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर, तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेचपरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोबेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचे बोगसडे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगोठया, जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो, जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी मुक्तीपणी उगडास करता. जिविताचो उंडो आनी सवणेची कास कास समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आमा सुबेसांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सबसपरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेन बापा, फिलिप नेरी, कादयाल फेर्राव आमच्या गोवळी बापा, सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणींची काकलूत कर, तांकां आनी इश्टागतींत मेल्ल्या सुबेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुबेस्तांची भोव करून दरेका आवयाची पिडेंत आसात तांची सेवा करतात तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माया सागाती तिचो पती भाग्यवान जुसे, भाग्यवान दोम दता, भाग्यवान फ्रांसीस शायर, भाग्यवान जुसे वाज, असोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्ता बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वाटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सोर पदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासाच्या सासा. आमच्या बापाय मागणी उचारतना आमी म्हणटा, आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी. जेजू म्हणटा, देवाचें काम करप हें जावन आसा म्हजें खाण आनी पिवण. तो दर दिसा जेजू भाशेन सेवेन बोल्लोली आंकवामारीचे मसतीन ह्या मागण्यांतल्यान देवाची कृपा आनी आदार मागून घेया. आमच्या बापा सर्गींच्या चेदाव पवित्र जावं, चेराव आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळेन पळोवंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सबसपरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरभाशान ओतरेकता. तर आमकां सुदार काकलुती सोर पातकाली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, बरी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोडे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सचे येताय आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्या शांती सदाकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. हेच ते देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती त्या शिडीच्या जेवणांत वांटो घेता ती आमी सगलीं सुभागी. तुज्या भितर येवचें म्हाका फावना, तुज्या सुत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या गरजांनी शोक वेतना गीत आमी गायतले गीत आसा. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण, हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता, हांव सत मानता. सगळ्या वस्तून हांव, सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता, तुजो मोग करता. आनी हांव तुका, आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन, म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता, आशेता. हे घडयेक, हे घडयेक तुका हांव, तुका हांव संस्कारांत घेवन, संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच, शकना म्हणटच, आत्मीक वाटेन तरी, आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान, म्हज्या काळजान ये, तूं म्हज्या काळजान, तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून, आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता, हांव तुका वेंगयता. आनी आकोच, आनी आकीच तुका एकवडटा, तुका एकवडटा. तुजे कडसून, तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं, केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका, म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. Asheta, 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 karismoje, suadi, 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 kelia tuja, rakun rata dispote, miru moga, moga mocha, rakun rata dispote, miru moga, moga mocha, Danela tuja rota, Jesu karismoje, kursa tuja makasu, itles have maje, Asheta, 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 karismoje, suadi, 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 kelia tuja, rakurata dispote, meru moga, moga moja, rakurata dispote, meru moga, moga moja. Eko tu karismoje, kala urinakai, ye Jesu moja dibia, tuka sudi maka. Asheta, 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 karismoje, suadi, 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 kelia tuja, rakun rata dispote, meru moga, moga moja, rakun rata dispote, meru moga, moga moja. प्रार्थया. सर्गींच्या बापा, शबुदाच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सवंडरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लें. आंकवार मारेची देख घेवन आनी तिच्या सादारान त्याच जिवान दिसान दीस सोदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं ह्या मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. मातशें बसुया. आयज नोवेनाचो दुसरो दीस आनी आयज आमचे मदीं आसा फादर रॉबलन, तो पातकूर सांकवाळे फिरगोजेचो. खेरीत भाशेन फादर रॉबलन तुका आमचे फिरगोजेन येवकार. तशेंच फाल्यांच्याय दिसाक आनी परवांच्या दिसाकूय तो आमचे बराबर मिसाची भेट भेटोवंक आनी नियाळ करूंक आसतलो. ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी ताच्या वावराचेर आशिर्वाद मागता. आयच्या दिसाची मांडावळ केल्या सांत आगोस्तीन समुदाय टेलिफोन एक्सचेंज, सन गाब्रियल समुदाय water tank, our lady of Fatima समुदाय कॉटेज हॉस्पिटल. तांकां खेरीत भाशेन आमचे दिनवास आनी तांच्या वावराचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता. फाल्यां तिसरो दीस नोवेनाचो मांडावळ करूंक सेंट विन्सेंट पालुटी समुदाय रेजिना मुंदी, मारिया इमाकुलादा समुदाय रेजिडन्सी. फाल्यां शुक्रार सकाळीं 6:30 वाजता भोव पवित्र संस्काराची भोजवण जातली आनी 7 वरांचेर मीस आनीक नोवेनाचें मीस 5:30 वाजता तेर्स मीस आनी त्या उपरांत फुलांचें पुरसांव. सगळीं उबी रावया. सवेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सोर पुरोदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे सगल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आकवा मारे भाशेन सेवेची मनशां जावं क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. पलंकनी साहेबिणी नोवेनाचें मागणें. ए बो पवित्र आंकवारी बो पवित्र त्रित्वेन तुका सुरवाटेक तान जेजूची आवय जावंक विंचून काडली. तुका देवपूत मनीस जालो ते गोडयेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यान सांबाळ्ळो तेन्ना भोगलो तो संतोश हांव आतां नियाळतां. म्हज्या मागण्याच्या खतखत्यान हांव खरेंच ही खुशालकाय आनी असंतोश सोडूंक आनी वाडोवंक सोदतां. ए दुखवलेल्यांचे माये तुवें एक खुशालकायेचो उगडास काडटल्यांक एक केरीत शेकाय भासायल्या तर ती शेकाय म्हाका हे म्हज्या गरजांनी कर. तुज्या पुतान सांगलां मागात आनी तुमकां मेळटलें तर हाचेर खर विस्वास ठेवून म्हाका तुजो कान दी म्हूण हांव तुजे कडेन विनयतां. देवाची खुशी जाल्यार हांव ह्या नोवेनांत मागतां ते उपकार म्हाका मेलोशे कर, ना तर म्हाका गरज ती कृपा मागून घे. हांगा तुज्यो गरजो उक्त्यो कर. हे नोवेना वरवीं हांव तुजे मजतीन आसलेलो म्हजो खोल विस्वास दाखोवंक सोदतां तर तेच खुशालकाय तुका देवाचो पूत तुज्या कुसव्यांत आसतना भोगली. म्हजें मागणें आयकून घे. नमान मरे कुटपेन बोल्लोली सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा अस्तरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. मागीर मरे देवाची माया म्हाका विनोदी कर आदारे आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुटपेन बोल्लोली सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा अस्तरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आमकां पापी विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरी, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्तरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आमकां पापी विनवती कर, आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. हे देवाचे माये, देवाचे हे माये, म्हजें हें म्हजें नोमान नोमान तुका तुका गाब्रियाल बोडव्यान गाब्रियल बोडव्यान केल्ल्या केल्ल्या नोमना सांगाती नोमना सांगाती मानून घे. मानून घे. नोमान नोमान कृपेन बोल्लोले, कृपेन बोल्लोले, हें म्हजें हें म्हजें नोमान नोमान तुज्या वैभवाच्या तुज्या वैभवाच्या मुकुटार मुकुटार धाकटी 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 मोतयां जावं मोतयां जावं म्हूण म्हूण हांव अंतरेकतां. हांव अंतरेकतां. हे संस्थेल्यांचे हे बुजवणदारे, संस्थेल्यांचे बुजवणदारे, देवाचो पूत देवाचो मनीस पूत जालो मनीस जालो, तेन्ना तेन्ना तुका तुका संतोष भोगलो. संतोष ते भोगलो. संतोषान त्या हांव संतोषान मागतां हांव मागतां तो उपकार तो उपकार म्हाका म्हाका मेळून घे. मेळून घे. हे पासत हे पासत हांव सगल्यो हांव म्हज्यो सगल्यो म्हज्यो तुज्या अनोदा खातीर तुज्या अनोदा खातीर केल्ल्यो केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो बऱ्यो करण्यो तुका भेटयतां. तुका भेटयतां. हांव हांव तुजे कडेन तुजे कडेन खतखत्यान मागतां, खतखत्यान मागतां, जे खतखत्यान जे खतखत्यान तुजें काळीज तुजें काळीज जेजूच्या मोगान जेजूच्या मोगान लासतालें, लासतालें, म्हजी कालती म्हजी कालती मागणी मागणी आयकून घे आयकून घे आनी म्हजे आनी म्हजे मागलेले उपकार मागलेले म्हाका उपकार मेलोशे म्हाका मेलो. म्हूण. आमेन. आमेन. बापसाहेबाच्या संकल्पा पासत आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो आस्पटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेच कल्याण मुक्षता तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळ्ळेन पळोवंक नाका, वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजें थंय आसा, अस्तरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आमकां पापी विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां सदां सदां काळ. आमेन. गितां आमी गायतले हांव गितां सांग T37. सांगातीन गावया राणी स्वर्गा मेरे कासातान मुदुया. Noman, noman, noman Marie, noman, noman, noman Marie, noman, noman, noman Marie, noman, noman, noman Marie. Sobi sunduraye, mambo mandimuya, eka sariatika, somes vakaruya. Noman, noman, noman Marie, noman, noman, noman Marie, noman, noman, noman Marie, noman, noman, noman Marie. Tisha payami, विश्वासान पुरुया, तिच्या गोपान सगळी 마리에 너만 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 마리에 너만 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 마리에. गीत गावया गीताचा T20. काळखी रातीतली फांत्या पुरी तूं माई उदेताय माई उदेताय आख्खे पृथ्वीचेर सुर्या पुरी तूं राणी पोसोताय राणी पोसोताय बाबोरी तूं तुज्या गुणाचो दोम दोम शिंपडायताय दोम दोम शिंपडायताय तुज्या पांयाशी पोरमोरसायाचो सगळ्यांक पावयताय सगळ्यांक पावयताय चोली बापाची आवय पुताची पोतीन आत्म्याची पोतीन आत्म्याची आंगवार माय आमची पातक्या मनशाची सोम्या जेजूची सोम्या जेजूची दोया शेराती पोलीस तास्कारी आमची सायबीण तूं आमची सायबीण तूं तुलोप सांगाती मोगाळा दारी आमची राणी तूं आमची राणी तूं देवा बागेंतले विचित्र रंगाचे सुंदर चमर तूं सुंदर चमर तूं स्वर्गा राज्यांतले पृथ्वीर देंवलोले उत्तम देणे तूं उत्तम देणे तूं सोगा शेतांतले बर्फा बुंदोवे कोणे पोरमोडीत कोणे पोरमोडीत चिंगला दोळ्यांतले निर्मळ चले कोमळ बसुबीत कोमळ बसुबीत काळखे रातींतली फांत्या पुरी तूं माई उदेताय माई उदेताय आख्खे पृथ्वीचेर सुर्या बोरी तूं राणये पोसोळटाय राणये पोसोळटाय बाबोरी तूं तुज्या गुणाचो दोम दोम शिंपडायताय दोम दोम शिंपडायताय तुज्या पांयाशी पोरमोरसायाचो सगळ्यांक पावयताय सगळ्यांक पावयताय चोली बापाची आवय पुताची पोतीन आत्म्याची पोतीन आत्म्याची सांगवार माय आमची पातक्या मनशाची सोम्या जेजूची सोम्या जेजूची दोया शेराती बळिश्ट आस्कारी आमची सायबीण तूं आमची सायबीण तूं तुलोप सांगाती मोगाळा दारी आमची राणी तूं आमची राणी तूं देवा बागेंतले विचित्र रंगाचे सुंदर चमर तूं सुंदर चमर तूं स्वर्गा राज्यांतले पृथ्वीर देंवलोले उत्तम देणे तूं उत्तम देणे तूं. मोती सायबिणी तूं आमची काकूत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोती सायबिणी तूं आमची काकूत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोती सायबिणी तूं आमची काकूत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोती सायबिणी तूं आमची काकूत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोती सायबिणी तूं आमची काकूत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या